भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 50:55 वळी 22 या वेळा सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आम्हा सर्वांक आमकां म्हणटा. देवाच्या उतरान जीव आसा. देवाचे उतर क्रियात्मक जावन आसा. देवाच्या उतरांतच आमचे सगळे उणेपण हसगतकाय अडकळ्यो बेजाराय पयस वताली. म्हज्या मोगाचेनो आयचो दीस आमी आराम करया. देवाच्या उतराचे संपूर्ण पातळी दवरया. तसो देव आयच्या दिसा आमकां चलोवन व्हरतलो राखोवन व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. आज उतार म्हणटा साम चॅप्टर 55:22 तुजे उतार तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. उतार म्हणटा तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक केदीस दंडोळू दिवचो ना. आज ह्या सकाळीच्या वेळा प्रामाणीकपणान जे ते वयस जाला. देवाची मांडवळ कितें म्हूण सोदून काडयेशी जाला. देवाचे संपूर्ण भरोसो दवर ते वयस जाल्या. आज उतार आमकां म्हणटा की तुका तो दंडोळूंक दिवचो ना. तुका दंडोळूंक दिवचो ना. कित्याक म्हणल्यार तुजे सगळे वचे पयलेच सगळे उठ्ठा आसतना सोम्या हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका दिनवासता. सोम्या हांव म्हजे जिबेन हांव तुजी स्तुती गायता. हांव तुका वन दिता. हांव तुका होगोळसिता की तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो भरवसो तूं म्हजो जीवदाता तूंच म्हजें सर्वस्व आसा जेजू. हर एक दिसा मनशाच्या जिवितांत वचें आसा. तुमी चिंती नाका. तो बऱ्या रितीन वेता. तो समाधानान आसा. तो बरे वस्तूर घालून बऱ्या कारार वेता. हर एकल्यान जिवितांत वचें आसा. ताज्या माथ्यार कंपनीचे वजें आसा जावं फ्रो. ताज्या माथ्यार घराब्याचे वजें आसा जावं फ्रो. तांची भुरगीं तांचे उतर आयकना जावं फ्रो. जावं फ्रो पयशे जायते आसा. ग्रेस्काय जायते आसा. बरे गाडी कार आसा जावं फ्रो. पळोवंक बारी बरें आसा. बरें परफ्यूम मारला जावं फ्रो. तुमी चिंती नाकात की तो हॅप्पी आसा बरो आसा म्हणून. ताच्या जिवितान घडयेन घडये एक कांतवणी आसा जावं फ्रो. हांव लास्ट दुबय गेल्ल्या वेळार एक बरो व्यक्ती जाय आसते ते आसा. तो म्हणा लागलो बरो जेंटलमॅन म्हणल्यार बरी
टेप टॉपर मेळ्ळो म्हाका आनी म्हणा लागलो की म्हाका पळयतना चिंतलें ह्या मनशाचे जिवीत कितलें बरें मारी बरो आसा बरें टॉप इंग्लीश जाय जाल्यार सगळें आसा ताच्या दोळ्यान गळ्ळी दुकां पळोवन सरप्रायज तो म्हणा लागलो की ह्या संवसारान म्हजे भितर आसले कश्ट ह्या संवसाराक खंयच्याय मनशाक ना जावं फुरो ब्रदर हांव शॉक आनी जें कितें ताणें सांगलें सगळें आयकून रियली म्हाका सुरसुरे भोगले आनी बेजाराय जाली म्हज्या मोगाचें न्हू खंडीत जावन आमी चिंतल्या बरी जायते आमी जायते चिंताव सगळ्या विशयान चिंता बॉसाच्या विशयान चिंता बॉस कामगाराच्या विशयान चिंता सगळ्या जाणां विशीं चिंता हर एकल्याच्या भितर विंगड तिची खंत बेजारे आसा जाल्यार आमचो देव आमच्या पक्षांत आसून आमकां राखता आनी सांबाळटा त्या खातीर हे सकाळच्या वेळार म्हणटा की तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड खंयच्या मनशाचे सोडचे नाका घोवान बायलेचे सोडचे नाका वचे बायलेन घोवाचेर वचे सोडचे नाका आज घोव बायलांनी कुटुंबादारांनी तुमच्या भुरग्यांच्या माथ्यार वचे सोडचे नाका आमचे वचे आमच्या देवाचेर समर्पण दिवया आज त्या खातीर जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 येया म्हजे सरशीण सदांच तुमी वचे उखलते आसात आनी त्या वचेच्या भितर तुमी पडोन आसा आज म्हजे सरशीण या हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळ देव आमकां आपोवन आसा जेजू म्हणटा की तुमी कश्टाचे आसात म्हजे सरशीण या तुमी दुकां गळयते आसात म्हजे सरशीण या तुमी रडते आसात म्हजे सरशीण या भिया नाकात हांव तुमचे वचे आज उखलतलो हे घडी देवाक आमी अर्घा दिवया बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा हर एक घडी आमचे विशीं हुस्को घेवन आनी म्हणटाय की भिया नाका तुमचे वचे आज म्हजेर सोण सोडा हांव तुमकां सांबाळटा हांव तुमचें जतन घेता बापा हर एक दीस आमचे वचे ते उखलोवन आसाय आमचे कश्ट उखलोवन पळोवन आसाय आमचे दोळ्यान ते दुकां पुसून आसाय तुज्या हर एक उपकाराक काळजांत आमी अर्घा दिता वाकणटा दिन वाजता म्हज्या मोगाचेनो आज बापूरबायान आमकां उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 19:21-22 एक ग्रेस्त तरणाटो जायतो ग्रेस्त आसता जावं फ्रो एपडी जेजू लागीं येवन विचारता सासणेची वीज जोडीची जाल्यार हांवें कितें करचें एकडे वाचचें आमी मॅथ्यू चॅप्टर 19:21-22 ताच्या पयले आमी 16 वाचया 16 मॅथ्यू चॅप्टर 19:16 एकडे वाचया आमी तशें म्हणटाना एकलो जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागलो मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करूंक जाय सासणीची वीज जोडीची जाल्यार हांवें कितें बरें करूंक जाय जेजून ताका जाप दिवन म्हळें बरें कितें म्हूण म्हजे लागीं कित्या विचारताय बरो म्हणलो एकलोच देव पूण जिवितांत रिगूंक ताका खुशी आसा जाल्यार उपादेश बऱ्या रितीन पाळ हो म्हणा लागलो की हे ल्हानपणांतून सगळो उपादेश हांव पाळना आसा थोड्या फुडें म्हणला रितीऱ्यो करा एक बरें कर म्हणल्या बद्दल वय ब्रदर आमी रितीऱ्यो करून जाला सुमार रितीऱ्यो केला पयले आनी थोड्या फुडें सदां मागणें करा कुटुंबाचे मागणें वाड्या आमी सदां कुटुंबांत मागणें करनच आसा सदां आमचे घरी आमरी आसा सदां तेर्स आसा थोड्या फुडें मनशां सांगणी आसा सदां आमी सकाळीं मिसाव येता आयताराचे मिसाव येता आमी 5 डिवायन मस तेर्स करता सकाळी तुझे मागणें आयकता दनपरें आराधनान बसता तर देव कित्याक म्हजे मागणें आयकना थोडी सवाल आहा तशेंच हो व्यक्ती म्हणा लागलो की सासणेची वीज सोडीची जाल्यार हांवें कितें बरें करीत जाय जेजू म्हणा लागलो बरें करून उपादेश पाळ तेन्ना हो म्हणा ल्हानतावनूच हे सगळें हांव पाळण येयलां मुखार पळया वळी 21 वाचया आमी 21 वाचया जेजून ताका जाप दिली संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार जायची जाल्यार तो खुशी आसा जाल्यार वस आनी तुजें आसा तें वस आनी तुजें आसा तें आस्त बोधी कितें ग्रेस काय वीक आनी मेळिल्लो तुडू दुर्बळ्यांक मेळिल्लो तुडू आनी दुर्बळ्याक दे मागीर सरकार तुका दिर्वे आसतले सरकार तुका वर्ते दिर्वे आसतले मुखार उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर मुखार हे आयकून तो तरणाटो खंतिश्ट जावन पाटी गेलो कित्याक ताच्या आस्त बोधिकाचेर ताचे काळीज हुंदवून आसता त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटा की जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसा जंय तुजे दिर्वे आज म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या भावाचे दिर्वे जावं फुरो आज तो देव जावन आसतो जावं फुरो
अशें अर्थ न्ही की तुझे सगळे गाडी बंगलो वीक आनी जेजूचो पाटलाव कर आनी तूं खाली बस म्हण न्ही. आज आमच्या दिरव्याचेर आमचें काळीज आसा गी, आमच्या दिरव्याचेर होंदवण आसा गी. आज दिरवेस आमचो देव जावन आसा गी. म्हज्या मगाच्या न्हू एक भयण विनाला रेटिड्याक आयली. सुमार 7 वरां तशें मी सांगून एकदम ती खतीन बुडोवन आसली, एकदम खतीन. आनी तिशीन वेता विशीन वेता. विचारलें कितें जालें आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव विकी म्हाका सकाळीं हांगा रितीर येवंक आसलें, लॉक केलें घर. जाल्यार एकच प्रॉब्लम, कबटाक लॉक केला की ना की म्हूण टेंशन म्हाका. दनपरां एक 3 वरां उडा आसयलो. येदोळ म्हणचे म्हज्या पुता फोन करता, म्हजो पूत फोन उखलना. 3 वरां ते येदोळ पर्यंत कितें आयकलां म्हज्या मतीन कांयच ना ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार हांव खतीन आसा. कित्याक कबटा नेकलेस आसा, कांगणां आसा ब्रदर. इतलेंच सकाळीं कामाची आयला, कबट उक्तें आसा तें पळोवन हे सगळें घेवन गेला. हांवें कितें करचें ब्रदर, हांवें राती वेचें गी. सर भिया नाका बाय, तुजो पूत फोन उखलतलो आनी तुजो पूत वेतलो पळयतलो, कांय अशें घडचें ना. मागीर राती ती म्हणा लागली की कित्याक म्हळ्यार ब्रदर म्हज्या पुतान फोन उखल्ले आनी ताणें घरा वेता म्हणला. दुसऱ्या सकाळीं म्हणा लागली की देवाक अर्गा ब्रदर हांव कबटाक लॉक घालून आयला. म्हज्या मगाचें न्हू जांफ्रो तिचे भितर अकांत, तिचे भितर भिरांत सारकें. जाल्यार 3 वरां तांव 7 वरां पर्यंत कितें प्रीच केला, कितें रितीन उसारला, कितें सांगला, एक तेचे मोती दसुना. कित्याक तिचे सगळी मोत तिच्या घरा आसा, तिचे काळी सगळे तिच्या घरा आसा. कित्याक म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं कामाची आयिल्ले वयस जाला ते दार उक्तें करतले, मात्र न्ही म्हजें कबट उक्तें आसा तें पळोवन खंय म्हजें भांगार वेलार हांवें कितें करचें. हें सहज जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे जिवितांत थोड्या फावटी घडीत अशीच घडोवन आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा जंय तुजें दिर्वें आसा थंयच तुजें काळीजी आसा. तुजें दिर्वें म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचे दिर्व्या थंय आमचें काळीज आमी होंदोवन दवरूंक नजो. आमचें दिर्वें आमचो जेजू जावंक जाय. आमचें दिर्वें आमचो सोमी सरवंदार जावंक जाय. आमचें काळीजी त्या सुम्या थंयच होंदोवन आसतलें. त्या खातीर 1 किंग चॅप्टर 21 1 to 2 एकडे पळय. पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 21 ओळी 1 ते 2 एकडे पळय आमी वाचया. उपरांत हे घडले समारियाच्या राया अहाबाच्या रावळेरा बगलेक जेजरेलाच्या नाबोताचो एक दाकामळो आसलो. अहाबान नाबोताक म्हळे तुजो दाकामळो म्हाका दी, तुजो दाकामळो म्हाका दी. तो म्हज्या घरा बगलेक आसा तो देखून, म्हज्या घरा बगला आसा देखून हांव तो तरकारे बाग करता. हांव ताका त्याच बदलाक ताचे प्रास बरो एक मळो दिता. बरो एक मळो दिता. वा तुका पसंद आसा तर बरली वा ताचे मोल तुका दिता. पयशांनी भरलेले एक मोल तुका हांव दिता. पूण नाबोतान ताका जाप दिली. नाबोतान ताका जाप दिली हांवें म्हज्या पुर्वजांचे दायज हांवें म्हज्या पुर्वजांचे दायज तुका दिवंक सर्वेस्पोर निर्मिना जावं. कित्याक आहाबाचे काळीज नाबोतानाच्या जाग्यार होंदवोन आसले. त्या खातीर लास्ट आहाबान नाबोताना जिवीशी मारेशी केले आनी नाबोतान मेलो. आनी नाबोतानाचे प्रत्येक दाकामळो कोणें घेतलो? आहाबान घेतलो. त्या खातीर आमचे दिर्वे आमचो देव जावं दी. आमचे दिर्वे आमचो सोमी सरवंदार जावं दी. आमचे दिर्व्याचे जावं खंयचे वस्तूचेर आमचे काळीज होंदवोन दवरचें नाका. त्या खातीर आमी जायते म्हण खंतिश्ट जाला, जायते म्हण बेजारान आसा, जायते म्हण तुमची काळजां पिंजला. हो तरणाटो खंतिश्ट जावन मुखाबळ ल्हान कन्न ताच्या घरा तो पाटी गेलो. कित्याक ताचे सगळे काळीज ताच्या आस्त बदकाचेर होंदवोन आसले. उपादेश पाळला जावं फुरो, तेणें परतवार करूं ना जावं फुरो, एका सनीचो तो मान दिला जावं फुरो, आयतारसून भाग्यवानपणी सांबाळला जावं फुरो, पेलांची वस्तूची आशा करूं ना जावं फुरो, हेरांचे नांव पाड करूं ना जावं फुरो, जाल्यार ताची आस्त बदीकच ताचो देव जाला जावं फुरो. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू थंयच तो होंदवोन आसा. त्या कारणा खातीर जेजू त्याच सुवातेर म्हणटा की हे सगळे वीक म्हळ्यार हे सगळ्यांचे आशेतोन भायर ये आनी म्हजो पाटलाव कर, म्हज्या सांगात राव. आज आमी मागया प्रत्येक तरा खंय
आमची मोगाची वस्त आसा थंयच आमचें काळीज दवरला जाल्यार थंयच्यान भायर येवया. तो जेजू आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सोडवण लाभयतलो. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आज मुजेर तूं देवोनी. आज जांफरो तरी वस्तू आज आमचे दिरवे जावन आज आमचे दिरव्या थंय आमचें काळीज आज आमी होंदवून दवरला. जांफरो सकाळीच्या वेळा तुजें काळीज तुज्या सुम्याक दिया बळा. आज खंतीन बुडोवंक जायतीं कारणां आमच्या जिवितांत आसा. मोगाळ इश्टा जेजू आज तुंच म्हजे दिरवे, तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजो बरवसो. सगळे आमचे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. सकाळीच्या वेळा सर्गेची सकत आमचे देवान येवं दी. पवित्र आत्म्याची पदवी आमच्या जिवितांत वळोवन येवं दिया वेळा. आमचेर देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवाने म्हजेर देवाने देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवाने आज म्हाका नितळ कर. सुम्या म्हाका नितळ कर. आज म्हाका निर्मळ कर. आज म्हाका पवित्र कर. आज म्हाका कुरपेन भर म्हाका. देवाच्या पवित्र आत्म्या आज म्हजेर देवाने सर्गेच्या मोगाळ बापा आज हांव मागता. आज म्हजे काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत संपूर्ण परिवर्तन कर. सगळ्या बंधनां सुटतला पळय. तुज्या रक्तान जेजू नितळ कर. जेजू आशीर्वादीत कर. आज म्हजें काळीज तुजेर होंदवण जीव. आज म्हाका आदार दी, सकत दी, बळ दी. We worship you, Jesus. Glory, hallelujah. या सकाळी छोटला मी अर्घा दिता. जेजू तुझ्या दैवी शक्तीन आज आमकां बोल. तुझ्या ध्यानान आज आमकां बोल. तुझ्या फळान आज आमकां बोल. वर्त्या शक्तीन, वर्त्या बेसवणी आज आमकां बोल. जेजू तुजे स्पिरितान आज आमकां बोल. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयून आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तोंडेर आसा, लास्ट स्टेजर आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्याच पवित्र आत्म्याच्या आदाराखाल आयचो दीस आमी आराम करता आसतना आज म्हजे दिरवे, म्हजो सोमी, म्हजो सोडवणदार, म्हजो जीवदाता, तस म्हजे सर्वस्व. आज म्हणया तूं म्हजे दिरवे जेजू, तूं म्हजे दिरवे, तूं म्हजे दिरवे जेजू. हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. ऑल्विन डिसोजा म्हणलो भाव कुवेटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजी विजा ट्रान्सफर करूंक दिल्ल्या मनशान वेळार प्रोसेस करनासतना गळाई केल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्लो. आनी आजाप म्हणल्या बरी म्हजी विजा ट्रान्सफर बऱ्या तरान जाली. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या गल्फाचें काम वेचार आशिल्लें. तेन्ना हांवें परत डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासल्लीं. आनी थोड्या दिसांनी देवान म्हाका त्याच कंपनींत गांवांत तावन काम करूंक फावो केलें. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा आमी सुमार तेंपां तावन म्हज्या भावाक सैरीक सोदून आसल्यां खंयचीय सैरीक ताका सामा जायनातली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यां. आनी आजाप म्हणल्या बरी 3 म्हयन्यांनी म्हज्या भावाक एक बरी सैरीक फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या भयणीक आयर्लंड वेचे खातीर एग्जाम बरयल्ली आनी ताचे पेपर वर्क जावंक मस्त अडकळ्यो आयिल्ल्यो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी आमी सदांच तें उसार नासल्यां. आनी आतां ताचें पेपर वर्क जावन ताका एक बऱ्या आस्पत्रेंत काम फावो जाला. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. हांगा आमी सगळीं सांगात देवाची उतर सांगात वाचया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 सगळीं सांगात उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉन 1:1 to 14. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवासोवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांचे निमती जाले ना. देवान धाडलो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचे स्पर्शेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव उडुपी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या मम्मीक सुमार तेंपां तावन कोंकली आसली. कितलें वोकात केल्यारी कितलें टेस्ट केल्यारी गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यां. तशेंच 3 to 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान तिंबयेर पडोवन आमी रडोन रडोन मागोन आसल्यां. आतां म्हज्या मम्मीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रिमा म्हणली भयण बंडवळ तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचो भुरगो 2 वर्सां जाल्यार उलयनातलो. तेन्ना हांव कंतीन बुडल्ली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आनी भुरग्याक 3 वर्सां जाताना भुरग्यान उलोवंक सुरू केलें. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याक कामांत प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आनी आतां ताका थोड्याच दिसांनी प्रमोशन फावो जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी आयकल्ले प्रमाणेच आज आमचे दिर्वे आमचो मोगाळ इश्ट जेजू जावंक जाय. त्या खातीर दावीद राय म्हणटाना की तुज्या आंगणान करचे दीस हे वर्ते जावन आसा. आज दनपारां विशेष 7 दीस आराधन अशें आसता की पेकोण्या खातीर आज आमी जावं सलवणी अनुभव करीत आसा. आमच्यान जायना राग कंट्रोल करूंक जायना. म्हज्या मोगाची आमचे भितर कितेंय एक भिरांत अस्कत असमता
जायती सांकळ्यो आमच्या भितर आसा. तशेंच हान्नाचे काळजी पिंजले. ह्या 7 दीस आयचे पयले मागणें जावं सा जेरोमे चॅप्टर 30:17 आनी तुजे गाय बरें करतलो. आमच्या भितर पळया जायती एक फावटी बरी आसता आमी, एकच फावटी आमी उसामोर जाल्ल्या बरी करता. एक फावटी आमचे इथं रडते रावता, एक तराची भिरांत, कावचिणी, असमाधान, असगत काय. आज प्रत्येक तरान ह्या 7 दिसाय ल्हानसो उपास करया, जातालो सगळें तेच करया. जण एकला पेकोणी मेळचे खातीर विशेष रितीन आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज दनपार 3 ते 4 आराधन एकामेका संगा व्हडा संख्यान आमी भाग घेवन जेजूक आमी आराधन करया. पराच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मंगळूर तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी पयली साक्ष म्हज्या पुताचें लेफ्ट कान बंद जाल्लो, कांय ताका आयकनातलें. डाक्टरान चॅकअप करून ताका वोकात दिल्लें जाल्यार ताचो कान सामा जावना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार. हांव आनी म्हजो पूत सदांच उसार नासल्ल्या. आतां तो बरो आसा. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण दुबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाच्या पुताचें एक्सिडेंट जाल्लें आनी ताका ICUंत एडमीट केल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी आतां देवान ताका संपूर्ण पेकोनी फावो केल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी ता म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एप्रिलाच्या 3 तारखेर म्हजें मेडिकल टेस्ट आसलें. ते जाल्ल्या उपरांत दुसरे दीस म्हजो रिपोर्ट आयिल्लो आनी म्हज्या टेस्टांत एक्सरेंत प्रॉब्लेम आसा म्हणून कळोन आयिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार. हांव सदांच उसार नासलीं आनी आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.